हांगा ते टोटली बंद करता म्हणून फाल्यां लोकांक जर त्रास जाय जाल्यार ताका हे स्टाफ खबरियात आसपाना. आम्ही फाल्यां ऑल ओव्हर गोवा लायन बंद करतले. अरेस्ट केल्यार तशें कांय ना. ताका अरेस्ट करून जे तेजेर विष्णू गांवकर शांतीनगर टँकर आसता आनी उदका लागून मातशें तेणी येयलो म्हाका आनी बेश्टोच विचारलें आनी म्हणपाक गाळयो बी मारपाक लागलो तो आनी म्हाजेर 4-5 थापटां मारले तेणी आनी वडी दिला म्हाका तेणी थंयच्यान. मागीर आमी सुपरवायझराक फोन केलो. आमच्या सुपरवायझराक फोन केलो आनी ताका सांगलें मागीर उदक आशिल्लें तिंका उदक आशिल्लें खंय तिंका शेनवारा लायट लायटीक लागून शेनवाराचो लायटीक लागून हॉस्पिटलान एडमीट केलो. हॉस्पिटलान गेलो हॉस्पिटलाक गेल्लो. म्हणजे मेडिकल करपाक लागून आज गेल्लो तो आतांच आयला. सो मेडिकल आतांचो रिपोर्ट मेळना पूण स्टील तो म्हणटा आपल्याक काल मारले तेजे त्रास जाता म्हणून सांगता. म्हणजे ताका मारपाचें न्ही ते म्हाजे कंप्लेंट दिवप उदक जाल्यार वचता कंप्लेंट दिवप. न्ही कित्याक तेजे लास्ट 20 वर्सां तो थंय काम करता आनी अजून पर्यंत तेजेर एकदांय कंप्लेन येवना की उदकाक लागून तेजेर अजून पर्यंत कंप्लेन येवना. आनी सडनली तो आयलो जो कल्पेट मारलो जो आसा तो आयलो आनी ताका म्हणपाक लागलो भायर यो. तो थंय ऑन ड्युटी आशिल्लो आनी ताका तेणेन भायर आपयन आनी ताका मारलो तेंच्यांनी. आतां आमचें सांगणें एकूच कितें जे हे सगळें काम करता ते सगळे लोकां खातीर काम करता आनी तो पर्सनली तेजें उदक हाडून दिवंक शकना न्ही. टाकयेन तो कितें तेजे घरा कडच्यान उदक हाडून टाकये घालून लोकांक तो काम करता न्ही तेजें जावं तेजी जर कितें मिस्टेक जाल्ली आसा जाल्यार तेणी डिविजनान जो तेजो येई आसा वॉटेवर जे कोण हे स्टाफ आसा तेंचे कडेन तेणी कंप्लेन दिवची आशिल्ली. पूण तेणी ती कंप्लेन बी कांय दिनासतना सरळ ताका भायर आपयलो आनी तेजे गोला धरलो ताका मारलो. तेजे वक्ल सुद्दां फुटलेलें आसा आनी काल तो लेट जाल्ल्या कारणान मेडिकल करपाक गेलो ना आनी आतां तो सकाळीं मेडिकल करून आयिल्लो आसा. आमी पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन बीन येयन ऑलरेडी फायल केल्ली आसा आनी जे तेंचे बाकीचे जे तेजे भाव आसा म्हणजे तेजे बरोबर काम करता तेजे वांगडी तांकां जाय की तो भितर पडलेलो कित्याक आज एका मारला फाल्यां आनी कोणाकूय मारपाक शकता. आज तेजेर तेणी थापटां मारल्या फाल्यां कोणाकूय ताका आनी कितें इंजुरी करपाक शकता. तेन्ना जो तेजेर अन्याय जाला तो ताका न्याय मेळचो ह्या न्यायाक लागून आमी सगळे ह्या पुलीस स्टेशनार येयल्ले आसा आनी तेजे बरोबर तेजे सगळे जे बाकीचे स्टाफ आसा ते आसा सपोर्टीव. सो तेजें नांव गोविंद विष्णू गांवकर 49 years old रेजिडेंट्स ऑफ विलेज पंचायत वाडी तळावली. ताका अरेस्ट केला आतां PN एश्युरन्स कितें दिला तुमकां? PN एश्युरन्स दिला की ऑलरेडी तेजेर FIR जाल्ली आसा. एसिस्टंट इंजिनियर मापाडी सरान तेजेर ऑलरेडी FIR. तो एंटिसिपेटरी बेली बी गेला तेजेर आमकां कांय अजून कांय खबर ना. एट प्रेझेंटली तो पुलिशेन आसा. ज्यो फॉर्मेलिटीज कंप्लीट जाल्या नंतर पुलीस इन्स्पेक्टरान आमकां एश्युरन्स दिल्लें आसा की ताका भितर उडयतलो आनी तेजो जो फुडले जी कितें कारवाय आसा ती पार पाडटली वयतली. लायट 4-4 वरां 5-5 वरां लायट नासता तेन्ना आमी थंय वचोन तर ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे वचोन मारले जावं हांगा खड्डे पडलेले आसा रस्त्यार PWDचे रोड्साचे आसा तांकां वचोन मारले जाल्यार कशें जातलें. गव्हर्मेंट सर्वंटां जर फाल्यां सेफ्टी ना जाल्यार ते गव्हर्मेंट सर्वंट कोणा लागून काम करता? लोकांक लागूनूच काम करता न्ही ते तेंचे टायम सोडून ते इतले लेट सुद्दां काम करता आनी तांकां जर प्रोटेक्शन मेळना जाल्यार कितें फायदो काम करून. मिडियाचे मार्फत CM सराक सांगता मारता म्हणल्यार कितें आमी मिडियाचे मार्फत CM सराक सांगता हेचेर जी कितें कारवाई जावपाची आसा ती तुरंत जावची आनी ते सगळ्या भुरग्यांक न्याय मेळचो. कित्याक फाल्यां बाकीचे भुरगे आसा हांकांय कोणी येवन मारूंक शकतलो. आज जर तेजेर कांय एक्शन जायना जाल्यार फाल्यां तांकांय बी मार पडपाक शकता. आनी आज तेच्यांनी 4 मारल्या फाल्यां येवन कुराडेचो येवन धप्पो घातलो जाल्यार तो कितें करतलो. सो आमी रिक्वेस्ट करता थ्रू मिडियाच्या हेजेर प्रॉपर जी कितें कारवाई आसा ती जावची आनी जो ताका न्याय मेळपाचो तो न्याय मेळचो. ना जाल्यार समज जर ताका डिले जाता जाल्यार आज तुमी सगळ्यांक सांगलें सद्या टोटली फोंडा पायपलायन जी वॉटर पायपलायन आसा ती बंद करतले आनी लोकांक तेजो त्रास नाहक त्रास जाता. तूं सगळे रेडी आहा मरे? आमकां लोकांक त्रास करपाचें ना. सो आमी PI जे कोण पुलीस इन्स्पेक्टर आसा आनी जे PWDचे मिनिस्टर आसा जावं CM सर आसा हेणी मातशी नोंद करून घेवची आनी तेजेर तुरंत एक्शन घेवची हीच आमची कारवाई आसा. आमी
तुमकांय थँक्यू म्हणटा की तुमी हे आमचे जे डॉक्टर त्यांचे पर्यंत पावयले. माझे नाव दिलेश गांवकर, डेप्युटी सरपंच वाडी जावली, आणि जो आता थंय काम करता तो म्हाजो बापोलो भाव. सो एक्चुअली तेजेर काल कंप्लेन जावपाक जाय आशिल्ली, ती अजून पर्यंत तेणीन सांगपाक चुकलें की तो आपूण गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणून तेणी सांगो ना. ताजें नाव कितें? तेजें नाव गोविंद सूर्या गांवकर, गोविंद विष्णू गांवकर, 49 years old. किती म्हणून काम करता तो पंप अटेंडंट पंप आहे आणि फाटली 20 वर्सांच्यान तो थंय काम करता. खंय तें लोकेशन? शांतीनगर. तुझे काय कंप्लेंट ना केन्ना बरं काम अजून करता. पर्यंत तेजेर ऑफिसान 20 वर्सां जाली एकूय कंप्लेन जावना. सो तांकां कोणाक उदक येनाशिल्लें जाल्यार तेणी त्या ऑफिसान कंप्लेन दिवपाची. ताका मारप न्ही. टाकयेन उदक ना तो कितें तेजे घरा कडच्यान उदक हाडून टाकयेन घालपाक शकना न्ही तें. सो तेजे जो अन्याय जाला ताका न्याय मेळपा जाय, हे खातीर आमी सगळे आतां तो सद्या आयडीन एडमीट आसा आणि तेजो आम्ही दोन सगळे सुजलेला सगळे मार तेजे सद्या आमचें कितें म्हणटा ते इंटेन्सिटी इंजुरी आसा ताका हे करता, चॅकअप चालू आसा. आणि ट्रिटमेंट आज तर जायना फाल्यां आमी ऑल ओव्हर गोवा पणजे वाल बंद करतले. आमची युनियन आसा, आमी बंद करतले आमी. कितें तुमी डिमांड कितें केला? आमी तेका अरेस्ट करपाक जाता कितें तेका लावपाक जाय. तेका हाडल्या शिवाय आमी हांगासर हालचे ना. ओके. कंप्लेंट ना कांयच ना. तुजें नाव? अशेंच तो भुरग्यां मारी जाल्यार कशें जातलें. तेणी कंप्लेंट खंयची पिटोळ दिवपाची, तो उदक म्हणना तो उदक ना. तुजें नाव? म्हजें नांव संजीव बोरकर, तूं डिपार्टमेंटान? डिपार्टमेंटाचो. ताका मारला, ताका मार असो हांगा सुजला, सगळी सुजला. आमी ताका ओगी वचपा ना. आमचे एकूच टावकी रावपा कित्याक असो मार फाल्यां आयज आमकां जाल्यार फाल्यां ताका मारतलो. आनी तो मारून लिपोन आसा. त्या पोलिसांक खबर आसा तो खंय आसा, तेणी हाडपाता ताका. आनी आमी हे सीएमाचो ओगी रावपा ना. आमी आयज तर घरी ना जाल्यार आमी आयज बंद करता. स्ट्रायक हांगा आसतले आमी, आनी ते फाल्यां सुद्दां तो मेळना. फाल्यां आमी ऑल पणजे येता स्ट्रायकर बंद दवरतले. जाली शांतीनगरान जो आमचो म्हाजो गांवचो भाव, म्हाजो अपोलो भाव, तो 20 वर्सां जालो टाकयेर थंय काम करतालो. तो काम करता आसतना रातचे सांजचे ताका एकटो शांतीनगरच्यान भुरगेलो, तेणी तेजेर 4 कानसुलार मारली उदक येयना. सो आमी हांगा पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन लॉज करपाक येयल्ले की तेजेर प्रॉपर वे जे कितें तेणीन गुन्हा केला तो ताका सजा जावचो, इतलेंच आमची अपेक्षा.